तुमकां कितक्यांक सुमार कॉल येयलो? आमकां सकाळीं सारको एक कॉल येवंक ना, रनिंग कॉलर येयलो नंदकिशोर मावळीकर म्हणून. ताणें आमकां येवन सांगलें हांगासर शॉपांतल्यान धुंवर येता म्हणून. सो इमिडिएट आमी विदीन 2 मिनिट्स हांगासर पावले उपरांत पळयताले शटर्स क्लोज आसली. शटर्स फोर्सफुली ओपन करून पळयताले भितर सगळो उजो स्प्रेड आउट जाल्लो आसा. इमिडिएटली उजो पालयलो. पळयताले भितर 4 फ्रीज आसले आनी सगळे ग्रोसरी आयटम, चडशे कंबस्टिबल आनी इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स म्हटल्यार वुडन रॅक्स आसले, ताका लागून चड स्प्रेड आउट जालो. ऑलमोस्ट 1 hour 15 minutes आमकां लागले उजो कंप्लिटली एक्सटिंग्विश करपाक. साधारण कितकें नुकसान जालें तांकां? नुकसान आतां सांगपाक शकना कित्याक तेंचे कडेन स्टॉक लिस्ट मागले हांवें आनी इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. सो ऑलमोस्ट ते सगळे जळयले आहा, तुमी पळयलां हांगासर. आनी तेंचे कडेन स्टॉक लिस्ट घेवनूच आमी फायनल फिगर आउट करतले. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव देवानंद महादेव गोलकार. कितक्यांक सुमार इन्सिडंट जालो? इन्सिडंट आमकां कळ्ळें 4 उपरांत सकाळीं. आनी पयलीं म्हाका दिसता म्हाज्या अंदाज पूण तेन्ना अर्दी सगळे जळयले न्हू, म्हणजे 3 तरी जावपाक जाय दिसता. कसो लागलो उजो? मिटर वाटेनूच लागलेलो उजो. शॉर्ट सर्कीट? हय, शॉर्ट सर्कीट. आनी साधारण कितकें नुकसान जालें तुमकां? नुकसान एक 15 लाख. आनी कसलें दुकान हें? ग्रोसरी सगळे जनरल मर्चंट. आनी दुसरें दुकान आसा तें कसलें? दुसरें टेलरिंग शॉप आसा. आनी बोड्या काल राती 4 हांगा उजो लागला. आमच्या बरोबर आमचो ऑफिसर आसा, राहुल आसा. ह्या जो दुकानाचो मालक आसा आमचो देवानंद गोलकार, रेवल शिरोडकर आसा, आमचो माजी कावन्सिलर कमलेश तेली आसा. सो हे जे पळयलें जाल्यार दुकान एकदम म्हणजे सगळें जळोवन गेल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता प्रोबेबली द कॉज मायट बी शॉर्ट सर्कीट. सो आमी कितें केलां, हांव रिपोर्ट घाल म्हणून सांगलां आनी मामलेदारा कडेन उलयलां आनी तातूंतलो आमी सोमार दीस रिपोर्ट घालून आमी कलेक्टरा कडेन धाडटला. हांव डेफिनेटली तांकां हेल्प करतलो, पर्सनल लेवलार हेल्प करतलो, CM रिलीफ फंडांतल्यान हेल्प करतलो. पूण थ्रू म्हणजे जो गव्हर्मेंटाचो म्हाका इन्शुरन्स बी काय व्हडलोसो फायर इन्शुरन्स ना, पूण तरी गव्हर्मेंटा कडल्यान जाता तितली मदत करतली. कित्याक हे तेंचे हे दुकानच म्हणजे तेंचे पोट. आज हे जर दुकानच अशें आसा, एक तर ते उबे करपाक तांकां पयशे जाय आनी तांच्या आज जर दुकानच जळल्यार तांचे चडले कशें. 4 फ्रीज आसले, ते फ्रीज आमी जोवन सगळी एकदम हें जाल्ली आसा. आमी काय कोणाक ब्लेम करूंक शकना, पूण डेफिनेटली आमी ताका हेल्प करून परत ताका रिहॅबिलिट करपाचो प्रयत्न करतले.